So by when it is? What is that? Komnidar. What happened? Party convention the report kita submit केलेला असा. They have submitted a report. We'll go through the report. Okay. Once the report and what can be implemented, that we will see. So how long it can take? No, so I just cannot tell you right now. First, we will just go through the report. Once we can go through the report, then we will see what basically, factually, what we can implement and what we cannot. We will decide what we cannot. ते सर्वे करूंक जाय. आमी सगळे म्हणटा ते अनऑथरायज कन्स्ट्रक्शन इन प्रायवेट प्रॉपर्टीज ते आमी करता. पण वर्सांची वर्सां गव्हर्मेंटाच्या जाग्यार घरां आहा तेजी आमी गव्हर्मेंटान आजून कांय विचार करूंक ना. सो इट इज हाय टायम दॅट गव्हर्मेंट शूड लूक इन टू दॅट फर्स्ट. आणि कितली घरां आसा? बस कितलीं आहा हे पळय बाटल्यान आहा मागीर आल्तीन आहा अँड सो मेनी अदर प्लेसीस ऑल्सो. एक्शन न्हू ती रेगुलरायज करूंक जाय. हांव एक्शन घेवपाचें उलयना. आमी दर दुसऱ्यांचे रेगुलरायज करूंक सोदता. गव्हर्मेंटाच्या हितून कित्याक करपाचें आमी पयलो विचार तो करूंक जाय. सगळे म्हाका दिसता रेगुलरायज करूंक जाय. कित्याक आमी उलयता दुसऱ्यांचे हेजेर प्रायवेट प्रॉपर्टीचेर नो कम्युनिटीचेर रेगुलरायज करपाक. गव्हर्मेंटाचेर कित्याक आजून विचार करूंक ना ते आमी पयलो विचार करूं. ना लॉस देर शूड बी सम मेकॅनिझम नो. You cannot just throw them out. These people have been staying there for 20 years, 25 years, and maybe even more than that. Yeah. So it is high time that you cannot basically deprive them of their home. No. At least cut out date आहा न्हू. आतां हे कोण गव्हर्मेंटाच्या जाग्यान आहा एटलीस्ट कोण न्ही काय ना हे सगळें आदलेच आहा. So you can basically identify which is old and which is new. But it is high. No. We will put it up to the thing. It is high time that government should look into that and their houses should be regularized. So within this tenure, it is possible to do. Should definitely. Yeah, I think there should be a time frame. Within 6 months' time, we should do all these things. So but migrants also are there. No? Sorry? Migrants also will be there. No? See, who is a migrant? How do you identify a migrant now? Now everyone has got a voting card, this thing, everything. You require a 15 years domicile to basically be a go-on. Suppose if at all you are talking about that. So it is those people, I am saying those people who have been living there for donkey's years, for 20 years, 25 years, 40 years. But when the government basically is thinking of regularizing houses in communal land and in private properties, unauthorized construction, whatever you call it, it is high time that government should first look into the thing on government land itself and settle that issue. Last time CM told that amendment should be made for such things. Telling and doing is two different things. So it is high time we do it. So you will take a lead in that. We need to, because every See, माझाही इश्यूज आसा तो हायेस्ट ज्युडिशियस बॉडी इन द कंट्री म्हणजे सुप्रीम कोर्ट थंय तो दाखल जाल्लो आसा आनी आमी आमचे पद्दतीन आमगेले म्हादई सांबाळपा संबंदी जें कितें संरक्षण करपाक जाय म्हणजे डॉक्युमेंटेशन जाय तें थंय सगळें सबमीट जाल्लें आसा. तरी आसतना परत सुप्रीम कोर्टान पयर जेन्ना केस हियरिंग आयिल्ली तेन्ना सांगलां की ऑगस्टान आमी सगळी केस घेता अशें म्हणून. कारण प्रत्येक स्टेटीन जवळ जवळ 500-600 पानांचे अशें पेटिशन्स दिल्ले आसात किंवा ताका कॉरिजंडम दिल्ले आसात आनी त्यामुळे ते सगळे वाचून हे करून सुप्रीम कोर्टान म्हटलें आसा की ऑगस्टान ही केस घेवया अशें म्हणून. हो अशें म्हटलें की गव्हर्मेंट मॅडम म्हटलां की तुमी दिल्ली वयता टीम आहा ती आनी कॅम्प करतना येता म्हणून. एक लक्षात घेयात केस बोर्डाचेर आयली ताका कोर्टाचो प्रोसिजर खबर आसा पळय न्ही ताजें सहज लक्षांत येतलें. केस जेन्ना कोर्टाच्या बोर्डाचेर आसता तेन्ना ती खंयच्या वेळार सांगूंक शकना. कारण मुखाल्ली जी केस आसा पळय न्ही ती कितले वेळ चलतली 1 वर चलतली काय 2 दीस चलतली काय 4 दीस कळना. त्यामुळे आमची केस बोर्डाचेर लागली की आमी वचून रावंकूच जाय थंय न्ही. फाल्यां जाल्यार लोक परत तेंय म्हणटले तुमी बेफिकीर रावले तुमी गेले नात आनी मागीर केस येवन गेली वगैरे अशें जावपाक जायना न्ही. आनी एक सजेशन तुमकां दिल्लें म्हणटा की थंय वचून सायटीक इन्स्पेक्शन करया अशें सांगलेलें म्हणटा. ना तेची लक्षांत घ्या आमी कोर्टा कडेन मागिल्लें आसा. ते जॉयंट इन्स्पेक्शन कोर्टान करचें अशें मागिल्लें आसा. आमी बरें गेले आनी पळयलें आनी आयले. कोर्टाचें इन्स्पेक्शन जर जॉयंट इन्स्पेक्शन जालें जर जायत तर जाल्यार तें बरें पडटलें. लिगल टीवीन बरोबर ते मांडूंक जाणा कितें म्हणून ना बरोबर जुईज जजीस बसले आसात न्ही. आमी भायर अशें हे सारकें म्हणून ना ते म्हणना इट इज अ प्रीमॅच्युअर स्टेटमेंट. ओके किलरचेर कितें अपडेट आसा ते किलारी कितें जालां किलरचें काम जोरान चालू आसा. केन्ना जोरान चालू आसा. 14 तारखेर वतलो आयलात म्हजे बरोबर. खंयच्या एरियाचें काम सोंपलां अशें ना सगळे 3-4 कडेन काम जें आसा हें सगळें फूल स्विंग काम चालू आसा
आनी विशेष करून बॅरेज जे आसा पळय ताजें काम मोठ्या प्रमाणात कॉन्क्रिटींग काल सुरू जालां. तर कॉन्क्रिटींग आतां दीस रात चलतलें. सो हांव चड करून 14 तारखेक किंवा 15 तारखेक वचपाक आसा. डेडलायन डेट तुमी आतां दिल्या तांकां कितें म्हाका दिसता टेंडरा प्रमाणे आसा ती डेट 2024-25 आसतली. पूण आमचो प्रयत्न आसतलो की 2024 पर्यंत मेजॉरिटी ऑफ द वर्क जावचें अशें. सर बोंडोळ लेकाचें कितें हें जालें अपडेट? बोंडवल लेक जे आसा पळय न्ही ताजी जी कंप्लेन आमचे कडेन येयल्ली त्या अनुसार ती गेट वगैरे दुरुस्त जाल्ली आसा. आनी मुखार तशे प्रकारचे जावचें न्ही म्हणून ताजे जे कितें उपाय करपाक ते उपाय केल्ले आसा.